मायनिंग परत सुरू करपाक सद्याक दोनूच प्लान. सुप्रीम कोर्टा मुखार रिव्ह्यू पिटिशन घालप ना जाल्यार मागीर ऑर्डिनन्स काडप. पयलीं रिट पिटिशनाच्या संदर्भात चालू आसा रिव्ह्यू घालपाची आनी मागीर नाल्यार मागीर हें आसा गव्हर्मेंटा कडेन आसात न्ही पयलीं आमी तें करतले नाल्यार हें ऑप्शन आसा दोन भितर 87 जो एक्ट जो पार्लमेंटान त्या एक्टाच्या माध्यमांतून ही केस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा कन्सेशनाची ती मोकळी जाल्या नंतर ताची बेजीचेर हो निर्णय आसचो आशिल्लो पण तो दुर्दैवान हो निर्णय पयलो जाला त्यामुळे त्याचो आधार घेवनूच जाल्यार आनी 20 वर्सां मेळटात आनी 20 वर्सां आसा त्या परिस्थितीन मायनिंग करपाक आमकां हें मेळटा तें पळयतलें आमी नाल्यार मागीर दुसरें आसात न्ही. सुप्रीम कोर्टाचो ज्येष्ठ कायदेतज्ञ हरीश साळवेच्या कायदेशीर सल्ल्याक चडच कळाव जाल्ल्यान सध्या GMOEA आनी बाजवाल्यांनी घेतिल्ले कायदेशीर सल्ले घेवन सरकार फुडें वता. So we'll put that forward and we'll go ahead if it doesn't come by Friday. तो काही कारणां खातीर बिझी उरलो तो मागीर तेंचो ऍड करतले येना फुडें तो धाडटले आमी कित्याक काम सुरू जावं न्ही न्हू. Attorney General has to start the work, so let him start the work with whatever he has in hand. मायनिंग कंपन्यांनी कामगार कपातीक हात घाल्ल्यान आमदार खासदारांचेर सध्या लोकांचो प्रेशर. निलेश काब्राल म्हणटा कंपन्यो कामगारांक काडटा आसत जाल्यार निमाणे लिजांची पावणी सोडून पर्याय उरचो ना. गोंयचो विशय खंय वेगळो म्हूण दिल्ली सिरियस यत्न चल्ल्यात. हांव इतलें रिक्वेस्ट करता हे मायनिंग कंपनी कडेन की लोकांक काडपाचें ना काडले जाल्यार मागीर तांकां आनी रिन्यू करून कितें फायदो. सो वी आर लुकिंग एट समथींग वेर वी कॅन गिव बॅक द लिजीस टू दीस मायनिंग कंपनीज फॉर सम टायम सो दॅट दे कॅन ऑपरेट. पण हे लक्षांत तेणी दवरून म्हाका दिसता कामदारांक बाकीच्या ऑफिसरांक बी काडपाक जायना अशी हांव विनंती काल केल्ली आसा. आनी सपोज जर तरी चालू दवरले प्रक्रिया काडपाची जाल्यार मागीर आमी आनी लीज रिन्युअल कितें करपाचें तें मागीर ऑप्शनाक करपाचें आमी सजेस्ट करतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकी शिलकार, तुकाराम मराठे आनी मयूर नायक.